योगा वो थाउजंड्स एंड थाउजंड इयर्स पयलीं इंडियाक चालू जाल्लो, पूण योगा हो इंडियाचे भायर कोणाक व्हडलो खबर नाशिल्लो. समटायम्स इन 2014 मोदी गव्हर्मेंटान इंटरनॅशनल लेवलचेर हो योगा डे सेलिब्रेट करचे म्हणून अपील केल्लें आनी द वे ही प्रेजेंटेड इट वॉज बींग एक्सेप्टेड आनी 2015 साकून वर्ल्ड वायड इंटरनॅशनल योगा डे हो सेलिब्रेट केलो करतात. 21 जून हो दीस ताजे खातीर सिलेक्ट केल्लो आसा. तुमकां खबर आसतलें 21 जून हो वर्सांतलो लॉंगेस्ट डे आसा. ह्या लॉंगेस्ट डेक बऱ्योचश्यो चेंजीस जातात. त्याच दिसा आमी योगा चालू करतात. सो ह्या कोलॅबोरेशनान 21 जून हो दीस थारायिल्लो आसा. 2015 साकून चालू करून आज आमी 11व्या वर्साक गेल्या. 11 वर्सां आमी हे कंटिन्युअस फॉलो करतात. पयलीं योगा हो आमकांच खबर आशिल्लो. आज इतली ताजी परिस्थिती जाल्या की आज भायर बाकीच्या कंट्रीक आशिल्ल्या लोकांक योगा बद्दल चड खबर आसा आमचे पेक्षा, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. सो आमी खूब एक्टीव जावपाक जाय. आमी योगा हो डेली आमच्या लायफाक यूज करपाक जाय आनी योगा हो जस्ट फिजिकल फिटनेसचो प्रोग्राम न्ही. योगा हो मायंड, बॉडी, स्पिरीट युनिफिकेशन आसा. इट इज अ हार्मोनियस प्रोग्राम. सो प्रत्येकान योगा प्रॅक्टीस करपाक जाय टू इट्स फुल्लेस्ट एक्सटेंट आनी आपले लायफ ताणें इम्प्रूव करपाक जाय. योग दिसाची सगळ्यांक परबी, स्टाफाक, भुरग्यांक, नॉन टिचींग स्टाफाक सगळ्यांक परबी. आनी हो योग दीस दर वर्सा आमी मनयता. 21 जुनाक आमी सगळीं जाणां मेळून योग दीस मनयता. आनी इट कीप्स युअर मायंड एंड बॉडी फिट. योगा जेन्ना करता तेन्ना इट कीप्स युअर मायंड एंड बॉडी फिट. ताका लागून तो भुरग्यांक आमी इंट्रोड्यूसूय करतलीं आतां हेज्या फुड्या आमच्या भुरग्यां खातीर. कित्याक आमच्या भुरग्यांक म्हणजे फुडल्या पिळगेक हो अत्यंत गरजेची गोश्ट ही. ताका लागून गव्हर्मेंट कॉलेज केपें हो कंपल्सरी कोर्स म्हणून करतलो आनी तो तांच्या करिक्युलमानूय आसा. आतां सपोज सर जर आमचे कडेन येवपाक तयार आसा तांकां शिकोवपाक 6 म्हयन्यां खातीर, जाल्यार आमी तसो तांकां इंट्रोड्यूस करतलीं. आनी सगळ्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा. योगा करचो सगळ्यांनी आनी ऑल द बेस्ट. Actually, I would like to thank the principal for giving the opportunity. As he told that we should celebrate. We were in the vacation mode. The students were also not there, and suddenly yesterday the college started, and we decided and we planned, and it was nice to see such a large number of staff participating. For the first time I've ever seen so much enthusiasm among the staff, and I think they were really enjoyed. I would like to thank our resource person, Sir Vikrant Prabhu Desai, and my staff academy, together along with the Department of Physical Education, we organized Ms. Deepa Pradeep. I have to thank her and all the staff, teaching, non-teaching, who have helped us. Once again, thank you very much. Thank you.